हे पळयला हे आझाद मैदान, हे आझाद मैदानाचे हो सोरो हांगा दवरून कोण तरी अशें लिपोवन दवरून हांगासर सायडीक रावन हे कोण तरी पितात, हे कोण तरी पिता हांगासर आनी हो हांगासर सोरो ही आझाद मैदानात पुलिसांक लिपोवन हें काम चल्लां। पुलिसांक अशें दवरल्या प्राण पुलीस इतले बारीक खंय पळयता, बेबते बॉम्ब मारतले ते पळयतले, हे अशे ग्लास धरून हांगासर न्ही सोरो बिरो पिता। हे आतां अशें आझाद मैदानात अशे ग्लास पुलिसांक लिपोवन अशें दवरून हे जर पिवपाक लागले जाल्यार कितें उरलें? हे आझाद मैदानाचें म्हत्व। आझाद मैदानाचें म्हत्व उरलें तें कितें? हे हांगासर पळय भायले लोक येतात, हांगा कॅसिनोन ते हारतात आनी मागीर ते टेन्शनान न्ही हांगा बसून अशें पिता आनी मागीर एक नाचणी करता आनी रातचे ह्या पुलिसांकूय बी सतयता आनी लोकांकूय बी सतयता। हे पळया तुमी आतां, हेच्या पयलीं आमी थुकलेले दाखयल्ले तुमकां, हेच्या पयलीं कपडे उडयल्ले दाखयले तुमकां आतां, आतां पळय बाटल्यो रिकामे उडयल्ले तुमकां दाखयले। आज अक्षरशः पळया हे अशें दवरले उपरांत कोणाक दिसतले? हे अशें जर दवरले पळय ते अशें दवरतात, अशें दवरल्या उपरांत कोणाक दिसतले? ह्या पुलिसांक दिसतले? दिसचें ना। पळया अशें दवरतात आनी हे आझाद मैदानाची सगळी घाण करतात, ह्या जाग्याचो वॅल्यू ना तो करतात।